घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रूसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. मार्क चॅप्टर 9 वर्स 23 सकाळीच्या वेळार उतार देवाचे आमकां म्हणटा की जेजून तांकां म्हणलें 7 दीस जाल्यार सत म्हणटल्यांक सर्व संगती साध्य. 7 दीस जाल्यार सत म्हणटल्याक सर्व संगती साध्य. आज सत मानूंक जाय. सत म्हणटल्याक सर्व संगती साध्य. लूक 1:37 म्हणटा की देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. परतून जरमे चॅप्टर 32 वर्स 27 आमकां जण एकल्याक म्हणटा की हांवच सर्वेस पॉल. आज हांवच सर्वेस पॉल सर्ग आनी संवसार रचलो म्हाका कितें असाध्य जावन आसा. ह्या सकाळच्या वेळार आज आमी देवाक अर्घा दिवया. एक भोव आपुरबायेचे भावार्थाचे उतार 7 दीस जाल्यार सत म्हणटल्याक सर्व संगती साध्य. आनी जेजून ह्या भुरग्याच्या बापायच्या मुखार ह्या भुरग्याच्या जिवितान अद्भुतां अजापाकान दाखयली. ह्या शुक्राच्या दिसा जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक आमचे काळीज मेळोवया. आज आमचो भावार्थ घट जावचे खातीर मागया. 7 दीस जाल्यार सत म्हणटल्याक सर्व संगती साध्य. आज त्या जेजू लागीं मागया. स्वामी हांव सत म्हणटा हांव सत म्हणटा हे तुज्यान करूंक जाता. स्वामी हांव सत म्हणटा म्हज्या भुरग्यांक एक बरी वाट दाखोवंक तुज्यान जाता. स्वामी हांव सत म्हणटा वायट तो निवारूंक तुज्यान साध्य आसा जाता. कित्याक तुका असाध्य म्हणलें कितेंच ना. हो भुरगो देवसराच्या बंदकणीच्या पिड्यान सांपडल्या भुरग्याक हो बापाय घेवन येयलो जेजू म्हणटा सत म्हणल्यार खंडीत जावन आज हो भुरगो बरो जातलो. सत मान. आज परतून पळया जेजू मार्ताक म्हणटा तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा आज तूं देखतले. आज सत मानशी जाल्यार देवाची वर्ती सकत तूं अनुभव करतले. पण एक घडी बरें देवाची उतर आज आमकां म्हणटा की जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40 एक घडी पळया सत मानशी जाल्यार एक घडी वाचया आमी. जेजू तिका म्हणालो जेजू तिका म्हणा लागलो की तू सत मानशी तूं सत मानशी जाल्यार आसूं सत मानशी जाल्यार
देवाची महिमा देखतली म्हणून देवाची महिमा देखतले म्हणून हांवें तुका सांगला न्ही हांवें तुका सांगला न्ही. हे पळय दोन गडिता पळया. एक ह्या भुरग्याच्या आंगार देवसर आयिल्ल्या वेळार घडी घडी भुरग्याक कश्ट दितालो, दुकान घालतालो, पिसतालो. भुरग्याचो बापूय भुरग्याक घेवन जेजू लागीं आयलो. दुसरें मार्ता आनी मरियेचो भाव लाजरस मरण पावलो. दोनी घडी तांणी पळयल्ले विचारान जेजू त्या स्वता सतमानच्या विशयान म्हणटा. ह्या शुक्राच्या सतमाना कोणाक सत मानूंक जाय. कोणेंय सांगलें उतराचेर हर एक दिसा हांव तुमच्या मुखार म्हणटा सगळे जेजूच्या उतराचेर देवाच्या उतराचेर सतमाना आज डुप्लिकेटन पार करतले ते देवाचे सतमाना. ग्रेस काय आशीर्वादांनी भरतले देवाचे सतमाना. आज पातकाचेर न्हय, पातकाच्या कामाचेर न्हय, जायते वायट संवयेचेर न्हय. ह्या पातकाद्वारे देवसरान आमच्या जिवितान असली संवयो हाणगान आमचो भावार्थ तातूंत भायर लोटून घाला. आनी तोच देवसर आमकां म्हणटा की देव कांय करना. इतले तूं मागणें करतय, इतले तूं तशें करतय, पळय तुजें मागणें देव आयकना, देव आयकना, देव आयकना. हे देवसरचें कर. तो ताच्या चाली प्रमाणे हर एक दिसा आमकां फटोवन आसा, हर एक दिसा आमकां फोट सांगून आसा. म्हज्या मगचे न्हू हर एक दिसा आमकां तो फटयता. कित्याक म्हळ्यार हांगा पळया जॉन चॅप्टर 8 वर्स 44 थंय पळया. कित्याक म्हळ्यार आमी देवसरचे पिळगी तुमच्या बापायच्या विशयान खुशी व्हरता. कित्याक सुरवेर थावन पळया सुरवेर थावनूच तो एक खुनीगार. सुरवेर थावनूच तो एक खुनीगार. ताच्या सायंबा प्रमाणे तो फोट उलयता. ताका एकच देवाचे बरें ओडचें आनी देवा लागीं विरोधपण करून दवरचें आनी ताच्या संवयेच्या कुशालकायेंत बुडोवचें. तें देवसराचें काम जावन आसा. तें देवसराचें काम. कित्याक म्हळ्यार तुमी हर एक दीस रडायचे म्हणून देवसराची खुशी. तुमी हर एक दीस खुशाल आसा जी तुमचे दुकां पुसून काडचे म्हूण ही जेजूची मांडावळ, जेजूची खुशी. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आज आमी कितेंय जाल्यार तो देव आमच्या पक्षान आसा. म्हज्या मोगाचें देवसर हर एक दीस आमकां फोटोचे घे, पळय तूं थंय पयशे बोर, अशें कर, हांगा कर, अशें कर. आनी ती इल्लेशें टेंशन घालचें आनी घट्ट पिये न्हिदे, काम नाका, आज नाका. तूं ताचे वटेन एन्जॉय कर, हांगा एन्जॉय कर, गम्मत कर. मुकलो फुडार मागीर तुका टायम आसा, आतां गम्मत कर, मागीर पळयला आसय ना. हर एक दीस तुमी सुमया सांगात रावा. तुमी जोडल्या जोडीचेर देवाची आशिर्वाद देवन येवं दी. तुमी जोडिल्ली जोड देवसरान पाड करिना जावच्या. हर एक जेजूच्या बोबगेवत अमोलीक रक्ताची संरक्षण मागा. दिसा जांफ्रो 2000 जोडटाय. दिसा जांफ्रो खंयचे आज शकेल जोडटा आमी डॉलर जोडटा जाल्यार एवरी डे आज त्या पयशाचे आशिर्वाद देवन चित्र मागा. तुमच्या वावराचे फळ तुमकां खावंक मेळोवन दी. साम चॅप्टर 128 वर्स 1 and 2. हर एक कडेन पळय साम चॅप्टर 128 वर्स 1 and 2 आमकां म्हणटा हे जो मनीस सर्वेस्परा भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो भागी ताच्या वाटांनी चलता. पळय परतून म्हळ्या जो मनीस सर्वेस्परा भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो मनीस भागी. ताच्या वाटांनी चलता म्हणल्यार ताच्या आज्ञा प्रमाणे जियेता. पवित्रपणाच्या वाटेर हर एक जीवन ते जेजूच्या मोगा आपणून रावता. तुज्या हातांचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले. तुज्या हाताचे वावराचे फळ हर एक तुवें खावंक जाय. देवसरचे कुतांत्र दी सलवणे द्वारी कितले पळय बायलां गांवांत झाड जोडटा. म्हज्या मोगाचे न्हू म्हाका कळीत आसा. हांव इस्रायला 11 वर्सां आसलो. आमी सकाळीं उठ्ठालीं च्या पेन खाली च्या पेन धांवताले हांव. कितें थोड्या पळय तेय पिवंक जाय नासलें धांवतालें हांव. आनी मॅडमीचे घरा मॅडम म्हणटाली ओ एन्जॉय घे खा. बट आतांय कांय आसनातलें थोड्या फावटी. म्हज्या मोगाचें हार्ड काम आमी करता. कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां बरें काम दिता आनी बरी जोड दिता. ती जोड आमच्या भुरग्यांक आनी बऱ्या रितीन आमी थोड्या दिसा बऱ्या रितीन त्या जोडीचे अनुभव करून बऱ्या रितीन आमी खर्च करूंक जाय. हर एक देवाची बेसांव मागा. न्हय की हांगा हाड आनी खंय घालचें ते पयशे गेलेच ना. हर एक देवाची सलाह मागा. सोम्या आमी कितें करचें तूं म्हाका कळीत कर. सोम्या इल्ले कश्टांनी हांवें जोडले तुज्या आदाराद्वारे. तूं म्हज्या आदाराक आसल्या कारणा खातीर तुवें आदार दिल्या खातीर जोडल्या पयशाचेर आशिर्वादीत कर आनी मुखली वाट म्हाका दाखय. आज शुक्रार दिसा मागा
तुमच्या जोडीचेर, तुमच्या कामाचेर, तुमच्या कामाच्या सुवातेचेर, तुमच्या हर एका हाताखालच्या कामाचेर, तुमच्या बँक बॅलन्साचेर, तुमच्या कुटुंबाच्या सान्यांचेर. अरे आयचे मागया आमी कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मगाचे न्हू आमच्या वावराचे फळ पाड जावंक नसो. कित्याक आयचे शिकोवण्याक हांवें येयल्लो म्हणल्यार सकाळी वेळार कित्याक कितल्या लोकांनी म्हणलें म्हाका ह्या दिसांनी आयकून आसा समाजाचें पॅटिशन आसा. ब्रदर आमचे पयशे फसलात, ब्रदर आमी कश्टांनी जोडले, ब्रदर आमी भायल्या गांवांत कश्टांनी जोडले, कितेंय जालां जावफ्रो आज निती देवाला मागया आनी तोच जेजू आमकां आदार लाभयतलो. आमचे हात उक्ते दवरया. साम चॅप्टर 46:7 जण एकली आमी सांगात मेळून मागया हेचे दिसा कित्याक सकाळच्या वेळा सुमेश दैवी सकत आमचे देवन येवन दी. हर एक दिसा हर एक वर्ड ऑफ गॉड बऱ्या रितीन म्हणया. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. साम चॅप्टर 46:7 आमी सांगात म्हणया. दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सुबे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सुबे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सुबे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सुबे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सुबे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. साम चॅप्टर 9:18 सांगाता म्हणया आमी. साम चॅप्टर 9:18 सांगाता म्हणया. कित्याक गरजेवंताक तो सासनाक विसारना, दुबळ्या दगडाचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. कित्याक गरजेवंताक तो सासनाक विसारना, दुबळ्या दगडाचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. कित्याक गरजेवंताक तो सासनाक विसारना, दुबळ्या दगडाचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. कित्याक गरजेवंताक तो सासनाक विसारना, दुबळ्या दगडाचो बरवसो व्यर्थ जावचो ना. कित्याक गरजेवंताक तो सासनाक विसारना, दुबळ्या दगडांचो बरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. आयचे दिसा मागया म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरां त्याच समयाचेर आमचें जिवीत आमी समर्पीत करया. ताची दैवीक काकू, दैवीक कृपा, दैवीक सकत आमी अनुभव करया. आनी गायनाद्वारी म्हणया ह्या वेळार अच्छल हांव सर्वेस्परा हांव तुज्या हातान म्हजें जिवीत समर्पीत म्हणून गायनाद्वारी म्हणया वेळार. कित्याक तूं भोव काकूदार नितळ जावं खाव लालेता, आतां कर म्हाका नितळ. अच्छल हांव सर्वेस्परा कित्याक तूं भोव काकूदार नितळ जावं खाव लालेता. आतां कर म्हाका नितळ. गवळीतूं शेळयांक सोरयताय, शेळी हांव गवळीतूं शेळयांक सोरयताय, शेळी हांव तुजें तन हांव पाटी हाडून हिंडान दवरताय. अच्छल हांव सर्वेस्परा म्हज्या बरवशान. कित्याक तूं भोव काकूळदार नितळ जावं खाव लालेता तुज्या मैपसान. आतां कर म्हाका नितळ. मोगाचे न्हू भोव आपोरबाईचे टेस्टिमनी हांगा आयकुया. ह्या भयणीचो घोव पडलेलो आनी आस्पत्रे एडमीट जालो आनी डॉक्टरान ताका ब्रेन हेमरेज म्हणलें. आनी पळय म्हज्या मोगाचे न्हू डॉक्टरान होप सोडले. डॉक्टर म्हणलें ऑपरेशन करचें, सगळें ओपन करचें. आनी ओपन केलें गॅरंटी ना. आनी 4-5 दिसांनी हो भाव रिकवर जावंक सुरू जालो. डिस्चार्ज केलें. थोड्या दिसांनी परतून डॉक्टरान आपयलें. लास्ट फायनल ताचो रिपोर्ट की कांयच ना. हर एकाक जेजून ताका निवारण मेलें. ओन्ली देवाची उतार. आज सत मना सत मनशी जरा देवाची महिमा आज तूं देखतले. जावं फुरो आमच्या जिवितान आयचो आज शुक्राच्या दिसा जायती राटावळी आसात. जावं फुरो जायते समस्या आसा, जायते कश्ट आसा. तुमी ब्लड टेस्ट वयता रिपोर्ट येवचे आसा. जावं फुरो कावजिणी भिरांत आयचो दीस कसो चलोवन व्हरचें म्हणलें एक समस्या हर एक दिसा म्हजे खातीर म्हजेर मात्र न्ही तुमच्या जिवितान हर एक जिवितान
विंगड समस्ये आमच्या जिवितान काम करते आसा. समस्येतान परिहार करतलो जेजू शिवाय दुसरो कोणूच ना. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू बापूर बायन आमी सकाळीच्या वेळार देवाचे उतर आमी रिपीट करून मागल्या हांव तसो जेजू गरजे वता सांडचोय ना सोडचोय ना हांच्या गरजेक आदार जाल्लो जेजू आज तुमच्या जिवितान आसतलो. बावरतान घट्ट रावया. सत मानशे जाल्यार तुमी देवाची महिमा शुक्रारच्या दिसा ह्या दिसा राती भितर आमी पळयताले. मात्र न्ही गे आज खंयच्या ना खंयच्या रिती समाधान भोगतले. आमकां जावं फुरो आमकां 1 लाख रुपया मेळोंक आसा. इवन 1 लाख जाय जे ते मेळोना जाल्यार मुकलो पार्टी आमकां स्वतंत्र घेवचो ना. जावं फुरो कितें आसा देव आमकां समाधानेन आयचो दीस व्हरून दी ते वर्ते जावन आसा. हे बो अपूर्वेचे टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव एमेलिया फेर्नांडीस आसा आनी म्हाका म्हजे घोवाची टेस्टिमनी दिवंक जाय. जुनाचे 17 तारीखार तो ऑफिसान पडलो आनी तो बेशूद जालो आनी तेज्या ऑफिसचे लोकान तेका कशें पण सुदिरान मागीर तेका घरा हाडून सोडलें. घरा हाडले हांवें तेका आमचे थंयचे डॉक्टरा कडेन घेवन गेले. डॉक्टर म्हणलें ओके आसा म्हणलें आनी आमी घरा घेवन आयले. दुसरे दीस अचानक म्हणजे घोवाक एकदम त्रास जावंक लागले वॉमिटींग आनी चक्कर आनी येवंक तो हे जालो. तेका आमी हॉस्पिटलाक घेवन गेले. हॉस्पिटलाक घेवन गेले ते डॉक्टर म्हणले CT स्कॅन करूंक जाय. CT स्कॅन करतना डॉक्टरान मागीर रिपोर्ट आयले उपरांत डॉक्टरान सांगलें तेका ब्रेन हॅमरेज जाला. तर व्हडलो डॉक्टर आयल्या उपरांत सांगतालो कितें करचें पण मोस्टली सर्जरी करूंक आसा पण सर्जरी सक्सेस ना. दुसरे दीस डॉक्टर आयलो आनी तेणें सांगलें की तेजे एक नस पुरा फ्लोटींग जाला आनी दुसरे जाग्यार स्वेलिंग आयला आनी थर्ड ब्लॅक पुरा डाउट हे जाला. तर आमी ऑपरेशन करूंक जायना कितें रिस्की आसा. तर तुमी आतां आमी ICUन दवरता आनी तेका ट्रिटमेंट चालू करता आनी आमी सांगूंक जायना काले जातालें. हांवें म्हज्या आंटीक आनी सगळ्यांक फोन केलो. ते लोकांनी प्रकाश ब्रदराक मॅसेज धाडले. ब्रदर प्रकाशान मॅसेज वर्ड ऑफ गॉड दिले आनी सगळी लोक आमची कुटुंबाची लोक ते मागणे करूंक लागले. 3 दिसान म्हजे घोवाक ना ऑपरेशन काले ना तो एकदम बरो जालो आनी 4थे दीस तेका डिस्चार्ज दिले. 10 दिसां उपरांत हांव परतून गेली आनी CT स्कॅन करून डॉक्टर कडेन परतून आमी चॅकअपाक गेले. डॉक्टरान सांगले तेजे फ्लोटींग जाला ते एकदम बरें जाला खाली घरा वचून कॅर घेया. आनी सेकंड टेस्टिमनी म्हज्या पुताची आसा. 1.5 वर्स पयलो अचानक न्हिदलेले आनी तो म्हजो पूत बेशूद जालो आनी हांव सडनली उठोवन तेका उठयतना तो उठोवना. हांवें म्हणलें आनी घरा कोण नासलें आनी म्हजी धाकटो चेडोच आसलेलो. हांवें तेजे फ्रेंडाक सगळ्याक आपयले. पळयतना तो बिलकूल उठाना. तर आमी लोकांनी तेका हॉस्पिटलाक घेवन गेले. हॉस्पिटलाक घेवन वतना डॉक्टरान म्हणलें हे तर केस एकदम हे जाला आमकां कळना कितें जाला. मागीर तेका ICUन घाले आनी तेका 24 आवर्स हे केले पर तेका शुद्धीर येवना. 48 आवर्स उपरांत तेका शुद्धीर आयलो. ते पण म्हज्या आंटीन तेज्या लागून मागणी केले. तेन्ना म्हाका प्रकाश ब्रदरचे लिंक मेळ्ळे आनी तेन्नातून आमी 1.5 वर्स जाले आमी प्रेयरान आसा. आनी 48 आवर्स उपरांत म्हजे पुताक कसले पण सगळे रिपोर्ट हे केले पण कसले पण येना आनी तो बरो जावन घरा आयलो 3 दिसान. आनी थर्ड टेस्टिमनी आसा म्हजे नेबर ते अचानक तेका चेसान पेन जाले. तेणें म्हाका म्हणलें कितें म्हाका चेसान पेन आसा आनी डॉक्टरान म्हाका ब्रेस्ट कॅन्सर म्हणला. तर हांवें प्रकाश ब्रदराक हांवें मॅसेज घाले. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले. ते हिंदू आसा पण तेणें म्हणलें ताई तूं म्हजे लागून प्रेयर कर. हांवें ते मागणे हमेशा तेका मागता गेले आनी डॉक्टरान तेका ब्रेस्ट कॅन्सर किमोचे 26 हे घेवनचे म्हणलेले. पण तेणें 5 हप्त्या उपरांत तेणें म्हाका म्हणलें ताई मला नी खाली 5 डॉक्टरांनी 5 एजे मध्येच डॉक्टर बोलले काय तुम्हाला आता खाली 9 घ्यायचे आणि आता मी बरी होणार. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. प्रेज हालेलुया. या सकाळी चवडार 5 बसोणी आमी जण एकली अपूर्वेन उत्सार्याने म्हणया. आयझाया चॅप्टर 65 वर्स 24. ताणें उलो मारच्या आदी हांव झाप दितलो ती उलो नासतना हांव आयकतलो. जरामे चॅप्टर 31 वर्स 25. कित्याक थकलेल्याक हांव नवें जिवन भरतलो आनी भागवून गेल्ल्याक हांव दादुशी करतलो. साम चॅप्टर 103 वर्स 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता
तसो सर्वेस्पर आपणा भियेतनाची दया करता. साम चॅप्टर 2 वर्स 8. म्हज्या लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता. पृथ्वी शकन शक तुज्या अधीन करता. साम चॅप्टर 9 वर्स 18. कित्याक गरजेवंतांक तो ससनाक विसरना. दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. तुमचो भरवसो आज व्यर्थ जावचोच ना. प्रत्येक तर आमचे हात उक्ते करया. 5 मिनटां सांगाता म्हणून म्हणया. 5 पोटी सांगाता म्हणून म्हणया आमी. कित्याक गरजेवंतांक तो ससनाक विसरना. दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. कित्याक गरजेवंतांक तो ससनाक विसरना. दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. कित्याक गरजेवंतांक तो ससनाक विसरना. दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. कित्याक गरजेवंतांक तो ससनाक विसरना. दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. कित्याक गरजेवंतांक तो ससनाक विसरना. दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाल आज दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. आनी गरजेवंतांक तो ससनाक विसरना. ससनाक विसरना. आमचो ते विस्वासी त्या खातीर त्या देवाक अर्घ दिता आसतना ताका स्तुती करया, ताका वाकणया आनी ताका दिनवास हांगासचे 2 टेस्टमनी परत आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडी हेळटावन उलयतां. म्हजी डिलिव्हरी जावन 50 दिसां जीक जातात. तशेंच स्टार्टिंगार हांव ब्रेस्ट फीड करूंक येताना म्हजे ब्रेस्ट निप्पल्स क्रॅक जाल्ले आनी त्या टायमार म्हाका डॉक्टरान एक ऑयंटमेंट सजेस्ट केल्लें. पूण तें म्हाका कितें वर्क जावना. ते म्हज्या क्रॅकर्साक ते गूण जावन ताणें हेल्प करूना. देखून हांवें ते काल ऑयंटमेंट नाका आनी गरज ना म्हणून उडयलें. तशें आसता आज सकाळीं काल रातींतावन म्हजे एगेन म्हजे ब्रेस्ट निप्पल्स क्रॅक जावंक सुरू जाले आनी आज सकाळीं मस्त पेन आसले आनी म्हाका फीड करूंक जावना. एक सायडीक हांवें फीड करून नासलें. तशें जावन तें सुजोवन येवन दूद भरून सुजोवन येतलें. पूण म्हाका क्रॅक आसले म्हणटी म्हज्या भुरग्याक फीड करूंक जावना. तशें जावन म्हाका पयलें मेळिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करनासली, मागून आसली गूण जावंक आनी सांजे भितर गूण जायचे सांगून हांव देवा कडेन मागून आसली. तशें आसतना हांवें काल उडयल्लें ऑयंटमेंटूच हांवें एगेन आजय हाडयलें. मेडिकलांत हांव हाडयलें आनी जेजूच्या नांव सांगून हांवें तें पुसलें. काली म्हाका 2 घंट्या भितर तें गूण जावन परत्यान म्हाका फीड करूंक देवान म्हजेर बेसांव घालें. हे व्हड अजब म्हज्या जिवितांत आयच्या दिसा केल्ल्याक हांव म्हज्या देवाक अर्घ दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव रोशन म्हणून सांगून हांव बेंगलोरतावन उलयत येतां. म्हज्या लायफांत देवान केल्लीं आसारी आज तुमच्या मुखार दवरूंक आशा येता. पयल्यान जावन आसा हांव 10th स्टँडर्डा म्हणसर बरेंकन मागणें करतालो. बट ताच्या मागीर म्हज्या लायफांत आयिल्ले थोडे प्रॉब्लम्स आनी पुरो पळोवन हांवें मागणें करचें स्टॉप केल्लें. बेंगलोर आयल्या मागीरांतू म्हाका मस्त प्रॉब्लम्स फेस करचे पडले. तशें जावन हांवें देवाक कंप्लीट जावन पयस दवरून सोडलें. मागीर लॉकडावनांत रिसेंट जावन लॉकडावनान येताना म्हाका इल्ले प्रॉब्लम चड जाले. त्या वेळा बायन एडवायस केलें तूं मागणें कर, समाज जाता म्हणून सांगून. बट हांवें आयकोवना. मागीर परतून भयणीन फोर्स करतना म्हळ्यार ताणें हेटी सांगलें हेटी ट्राय कर म्हणून सांगून. तशें ट्राय करया म्हणून सांगून ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन धाडलें. पिटिशन धाडून तांणी केदळा म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें की तें वाचतानांत म्हजें लायफ कंप्लिटली चेंज जाल्ल्या बरी म्हाका भोगलें. आनी तेदळा तावन हांवें मागणें करूंक सुरू केलें. आतां 3 म्हयने जाले हांव कंटिन्युअस जावन मागणें करतां. तशेंच मिसाकी वेतां, हांव गुमसार जालो आनी म्हाका मागणें करतना मस्त खुशी जाता. मागणें स्कीप करूंक मोन येना. इतलें व्हडलें अजाप देवान म्हज्या लायफान केलें. तशेंच आनीक व्हडलें अजाप जावन आसा. हांवें लॉकडावनांत यूट्यूबांत आनी फेसबुकांत एक एक्स्ट्रा फ्लेवर्स म्हणून सांगून कुकींग चॅनल ओपन केलें. तें यूट्यूबांत इल्लें वण्णा म्हणचे बरी परफॉर्म करताले, इल्ले पयशे येताले. फेसबुकांत तें दावोंक दावनात ते ताचे रिक्वायरमेंटूच पयशे येवंक मस्त चड आहलें. कालें म्हणून सांगल्यार 6 लाख मिनिट्स जायचे. तशेंच आनी 10,000 फॉलोवर्स जावन आसा जे म्हणून सांगून ताचें रिक्वायरमेंट आहलें. सो हांव देवाडे मागतना फेसबुका बागे मागोंक वतना हांवें यूट्यूबांत म्हाका येवचे पयशे येयल्ले, बरें येवचे बरी कर, दुसऱ्या मुखार म्हाका मांडो बागोवचे बरी करनाका देवा म्हणून सांगून मागलें. बट हांवें मागणें करूंक सुरू करना. 2 दिसांत फेसबुकांत मस्त म्हजे विडियोज पोरणे केदळा घाल्ले विडियोज पुरो बरें परफॉर्म करूंक सुरू केले. आनी म्हाका 2 विकांत 10,000 फॉलोवर्स जाले. तशेंच 6 लाख मिनिट्स रिक्वायरमेंट आहलें तें 13 लाख मिनिट्स जावन तें मॉनेटायजेशन जावन ताचे तावन पयशे येवंक म्हाका सुरू जाले. इतलें व्हडलें आजाप केल्लें धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां भेटयतां. आनी केदाळाय म्हाका कश्ट आयल्यारय हांव मागणेंत हांव पयस वचना. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव मस्त थँक्स म्हणटा.
म्हज्या म्हाका न्हू साम चॅप्टर 119 वर्स 68 भो आपुरबायची वळी म्हाका भो आपुरबाय लागता हे उतार तुमच्या काळजान गोड रुचीक मोवा भशेन हे रिगोवन दी भोव आपुरबायची हर एका वेळा म्हजी जिबेर एक वर्ड्स आसता थोडी वर्ड्स भो आपुरबाय म्हाका लागता पळय साम 119 वर्स 68 पळय आं तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय मग तुझे कायदे म्हाका शिकय तुझे कायदे म्हाका तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय म्हज्या मोगाची न्हू एकडी बसा आनी देवाच्या मोगाचो अनुभव शांत बसा खंय म्हणी एक सुवातेर शांत बसा हे बरें खंय खंय मागणें घाला कांता काय बरें गायन घाला आनी जेजूच्या मोगाक अनुभव करा पळया देव बरो आनी बरें तें तो हर एक दीस आमच्या जिवितान करता हर एक दिसा आमच्या जिवितान बरें आनी बरेंच तो करता पळय साम 119 वर्स 68 म्हणटा की तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय तुजे कायदे म्हाका शिकय तुजे हर एक दिसा ह्या शुक्राच्या दिसा तुजे कायदे म्हाका शिकय सुम्या हांव वचकत हांव बेगीस खावचेन वता गांवांत एक लजे घंटे आसात तुमी कळ्ळा गांवांत पळयल्यार कळटा जस्ट हात लायला पुरो ते पानां वेग्गी भावतात थोडे फुडें अशें केला पुरो वेग्गी भावून वतात कांटे मस्त आसात त्यान जाल्यार रे ताची पानां एकच मिनट एक घडये भितर भावतात कांटे मात लागल्यार मासच येता बट पानां घडये भितर भावतात म्हज्या मोगाची न्हू उरल्यान पुरो आमी स्ट्रॉंग आसा जावं पुरो इल्ले कश्ट करून वेग्गी लज्जेच्या कांट्या बरें भियेता भावता त्या खातीर म्हज्या मोगाची न्हू पळय ते कांटे लांबा एक वेतेय आसतात तुमी गांवांत पळयला जावं लज्जे कांटे म्हणटात इवन दुसरे सुद्दां खंयचे कांटे म्हणटात म्हाका कळीत ना बॉम्बेनान सो म्हणजे ते कांटे इतले फास्ट ग्रो जाता गे आनी ताका ल्हानशी पानां आसतात ते कांटे पांयांक लागल्यार सगळे मांस येता जस्ट क्रॉस जाता आसतना मनशाची सावळी इल्ली पडल्या पुरो ते पानां घडये भितर भावतात आमच्या जिवितान आमी जायते स्ट्रॉंग आसात हर एक विशयान जावं पुरो इल्ले कश्ट येवं दी इल्ली बेजार येवं दी इल्ली अस्कतकाय येवं दी रिपोर्टान खंयी इल्ले चड उणें जावं दी घडये भितर आमी भावता त्या खातीर पळया देवाचें तर म्हणटा की तो बरो आनी बरें तें करता तुजे कायदे म्हाका शिकय परतून पळय साम चॅप्टर 34 वर्स 8 म्हणटा की साका आनी पळय सर्वेस्पर कितलो बरो हर एक दिसा ताच्या मोगाक तुमी अनुभव करा साम चॅप्टर 100 वर्स 5 आमी सदांच वाचता कित्याक सर्वेस्पर बरो सासनाक थकता तसो मोग संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विस्वासीपण संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विस्वासीपण जावन आसा कित्याक तो बरो हर दिसा आपल्या भुरग्यांच्या जिवितांत तो बरेंच करता बरो देव केदींच वायट करिना आनी एकलो करता तो वायट ताणें मात्र मनशा जिवितांत वायट करचें इराराय दुबाव अस्कतकाय आळसाय अडकळ्यो हाडून घालचे ताची कामां जावन आसा परतून पळय म्हज्या मोगाचे न्हू साम चॅप्टर 25 वर्स 8 एकडे वाचचे आमी सर्वेस्पर बरो आनी नितीवंत पळय सर्वेस्पर बरो आनी नितीवंत कित्याक हे सगळे आयचे वळी म्हणटा बरो देव बरो ताची भुरगीं आमी बरी हर एक जाय बरी जावंक जाय बऱ्या देवा सांगात आमी रावोंक जाय परतून वाचचें सर्वेस्पर बरो आनी नितीवंत सर्वेस्पर बरो आनी नितीवंत तो काकुळदार तो पातक्यांक खरी वाट दाखयता हर एक पातक्यांक खरी वाट दाखयता पातकाक मात्र देव कांटळटा पातक्यांचो तो देव मोग करता त्या खातीर जॉन 3:16 ह्या संवसाराक आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक धाडले हर एका मनशा कुळा खातीर हर एक मनशा कुळांनी बादशावी आनी सुटका जावन घेवच्या खातीर साम चॅप्टर 31 वर्स 19 पळय साम चॅप्टर 31 वर्स 19 केदे वर्ते बरेपण तुजे सर्वेस्परा तुका भियेतल्यांक ते राखून दवरता तुजे बरेपण तुका कोण भियातात तांकां राखोवन दवरलें हान्ना हर एक वेळ देवाच्या मंदिरांत आसतली देव भिरांती नासली देवान ताचे बरेपण तिका लाभयलेस सुसान्ना पळया हर एक दिसा देवाच्या भिरांतींत आसली देवा सांगात आसले अक्रेच्या वेळार देवान तिका राखोवन व्हेले हर एका लोकां मदें मान तिका तोच फावो जालो आज देव बरो परतून वाचचे आमी ते तुका शरण येतल्यांक ते फावो करताय तुका शरण येतात तांकां तूं फावो करते आज प्रत्येक तरां एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया आनी मागया आमचो हात आमच्या काळजां दवरया विस्वासी देवा लागीं मागया आमचे सगळे उण्या पावून अस्कत काय ते जेजूच्या हातान आमी समर्पीत करया
हो आयचो शुक्राचो दीस आमच्या जिवितांत आशिर्वादाचो दीस जावं दी. तुम्ही वेता जावं फुरो खंयी कामां लागीं जावं फुरो खंयचे सुद्दां ट्रॅव्हल करता जावं फुरो तुम्ही कानार आसता आसतना हे मागणें तुमच्या कानार पडोवन आसता फुरो देवाचे तर जिवे आनी क्रियात्मक तुमच्या काळजां मनान दी रिगोवन दी. तुमचो आयचो दीस आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी. तुमच्या विजाच्या समस्येतून तो निवारून दी. तुम्ही जोडल्या जोडीक देव आशिर्वादीत करून दी. जावं फुरो पारगांवांनी तुम्ही कठीण कश्टाचें काम करता जावं फुरो त्या कामांतय देव तुमकां सवकासाय लाबोवन दी, भलायकी लाबोवन दी, मोतीक समाधान लाबोवन दी, बरी भलायकी तुमकां दिवूं दी. हर एक घडये तुमकां राखून व्हरून दी, सांबाळून व्हरून दी. आयसीयूत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, मरणचित्र लास्ट स्टेजीर आसल्या मातूर कश्टान आसल्या हर एकल्या म्हण तो जेजवायचे राखून व्हरून सांबाळून व्हरून दी. आज माग्या प्रत्येक तना आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणाचे रिपोर्टांचेर आसा, कोणाचो किमो आसा, ओपन हार्ट सर्जरी आसा, किडनी डायलिसीस आसा. जेजू तुजी दैवीक सकत तांची जिवितां देवे काकूत कर. जेजू हर एक वेळ तूं राखून व्हर, बरी भलायकी लाभय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें मोठवें अनाउन्समेंट हांव तुमच्या मुखार दवरतां. परच्या दिसा आमी बुधवारा सांजेर 4:30 आमचे गोल्डन जुबलीचें सॉंग आमी रिलीज केल्लें. म्हज्या मोगाचें हो जावन आसा प्रवीण फर्नांडीस इस्रायल कुल काम करता. कुलशेखर म्हजो मोगाचो इश्ट जावन आसा आनी म्हजे बिलकूल टायम नासलो. हांव थंय हांगा रितीर दिवन आसलो. हांवें प्रवीणान फोन केलो, प्रवीण आमचे गोल्डन जुबल्यो. तो म्हणून ब्रदर आमी बरें सॉंग करून घालया. हांवें सर प्रवीण म्हजे बिलकूल टायम ना, तूं कांयच करनाका, सगळें हांव करता. आनी रियली हे सगळे जे कितें गायनाची मांडावळ आनी कितें वळी हे सगळे पवित्र म्हणजे जाणवो हांवें म्हणल्यार बरी ताणें सगळें बरोवन इवन म्हजे कडेन खंयचें कनेक्ट करनासतना जे कितें पवित्र ताका कितें कळीत करता त्या विशयांत ताणें कितें बरयलें मात्र न्ही. हर एक दिसा हर एक लिरिक्स ताणें बऱ्या रितीन बरोवन दवरलें. मात्र न्ही की म्हज्या मोगाचें न्हू एक बरो गावपी, तो बरो गावपी, ताची सीडी जायते कांतार आसात, बरो गावपी आनी प्रत्येक तरान आपुरबायेन तेणें सगळें करून आपूर हें कांतार तुमच्या मुखार ताणें दवरला. आनी ताच्या पयलीं गीत ताच्या यूट्यूब चॅनलार आसा, थोडी बरी जेजूच्या मोगाची कांतारां ताणें घाल्लीं आसात. त्या खातीर ती कांतारां तुमी पळया आनी प्रत्येक तरां प्रवीणा खातीर विशेश तेन्ना मागया आमी ताच्या बायले खातीर, भुरग्यां खातीर, ताच्या वावरा खातीर. मात्र न्ही देवान दिल्लें एक वर्ते तालेंत तें जावन आसा. आज कितल्या लोकांचे काळजां हात लावंक सकता आसा. कितल्या लोक कमेंट्स केल्ले म्हाका ब्रदर बारी बरें जालां म्हणून. आनी ताच्या सांगात आसा प्रत्येक डॉल्बीन कळलगिरी आनी ताणें मस्त आदार दिला. आनी प्रत्येक तरान ब्लू एंजल प्रत्येक तरान तांचे जायत्या सिंगर्सांनी तांकां आदार दिला. हे सगळें आमी काळजांतून देव बरें करूं म्हणटा आसतना एक नामान बरी आज तांच्या खातीर मागया. कित्याक म्हळ्यार आमच्या अर्जंट कश्टाच्या वेळार क्विकली ताणें आमकां आदार दिल्या खातीर. आनी तुमचे हर एकल्यांचे मागणे सदांच आमच्या सांगाता आसा. आनी खंडीत आमी तुमचे ते रात्र दीस हर एक वेळार हर एक घडी मागता. मात्र न्ही 22 तारीख गोल्डन जुबल्यो सेलेब्रेशन आमचो वेळ ना, कळीत आसा तुमकां. प्रत्येक तरान फाल्यांचो दीस जावन आसा. फाल्यां जणेकले षण्मुखानंद हॉल माटुंगा सायन त्या स्वतंत्र मेळया. आणखी कुपानां कोणा जायच्या राती भितर आमकां कॉन्टेक्ट करा आनी येया आनी व्हरा आनी जणेकले सांगाता म्हणून ते जेजूक आराधना करया. तशेंच 24, 25, 26 हांव येतलो बिकारना काट्टे. म्हज्या मोगाचें हांव फादर नॉयल आनी एंटायर आमची टीम आनी फादर मेल्वीन त्या सुवातेर आसतले. हांव एकामेकाक सांगा 3 दीस आमकां हॉलिडे आसता जावं फ्रो येया, तरणाट्यान येया. सांगाता 3 दीस सगळो दीस ते जेजूक आराधना करया, वाकणया, स्तुती करया. सांगाता मेळून मागया, सुमेची वर्ती सकत आमी अनुभव करया. म्हज्या मोगाचें आमी घाल्लें सॉंग बुधवारा सांजेर घाल्लें सॉंग 50 वर्स जुबल्योचे पळया. एकामेकाक शेअर करा, एकामेकाक दिया, सांगा. कित्याक म्हळ्यार एक ल्हानशें 3 मिनटाचें सॉंग आनी तुमी हे गायनां भाग घेवन आनी बॉम्बे शारा खातीर मागा. खरेंच म्हणल्यार आमी तुमच्या खातीर एंटायर खंय आसा तुमी तुमच्या खातीर आमी मागतले. हांव त्या सुवातेर शुभ वार्ता परगटणी करचे तसले बळवंत खांबे तुमी जाया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव खोडयाळतान उलयतां. देवान म्हज्या जिवितान केल्ल्या 3 अजापाची साक्स हांव दिवंक आशेतां. पयली साक्स, आमी काजार जावन 4 वर्सां जाल्यार आमकां भुरगीं नासतलीं. 2.5 वर्सां जायते ट्रिटमेंट वखद केल्यार कांय बरें पड नासतलें. आमी निराश जाल्या आनी चड मागणें करूंक आनी बायबल वाचूंक सुरू केलें. आनी प्रत्येक तरान भुरगीं नासतल्या हेर जोड्यां खातीर आमी सदांच मागतलो. अशें देवान आमचें मागणें आयकलें आनी 5व्या वर्सा देवान आमकां एक चेडूं भुरगें फावो केलें.
दुसरी साक्स, म्हजे भुरगे सुमार 1.5 वर्स मिसर मस्त सिक्क आसतले. डेयली ताका ताप, शेडी, कोंकली, पोटांत गॅस्ट्रीक, वंगचे इंडायजेशन, कॉन्स्टिपेशन, युरीन इन्फेक्शन अशे मस्त प्रॉब्लम आसतले. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी ताणें दिल्लें देवाचें उतार डेयली रिपीट करूंक सुरू केलें. आतां म्हज्या भुरग्याक 2.5 वर्सां जालीं. तें सीक पडचें मस्त उणें जालां आनी हेल्थी आसा. तिसरी साक्स, हांव 5व्या म्हयन्यांत आसतना म्हाका शुगराचे प्रॉब्लम आयले आनी डॉक्टरान म्हाका डायट करूंक सांगलें. 7व्या म्हयन्याच्या स्कॅनान डॉक्टर म्हणलो भुरग्याचें ग्रोथ उणें आसा. हांवें इमिडिएटली एडमीट जायचें आनी भुरग्याच्या लंग्स ग्रोथा खातीर ट्रिटमेंट घेवचें म्हूण. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी ताणें दिल्लें देवाचें उतार रिपीट करूंक सुरू केलें. हांव एडमीट जालें आनी ट्रिटमेंट गेलें. डॉक्टर म्हणलो 2 विक्सान स्कॅन कर. स्कॅनान भुरग्याचें ग्रोथ जावना जाल्यार इमिडिएटली डिलिव्हरी करचें पडटा म्हूण. 2 विक्सान स्कॅन करतना भुरग्याचें ग्रोथ जावन आयलें आनी एवरी 2 विक्स अशें स्कॅन करतना भुरग्याचें ग्रोथ सांबाळ जावन आयलें आनी हांव फूल टर्म 9 मंथ्साक येवन पावलें. म्हज्या भुरग्याच्या नेक्काक 2 कॉर्ड आसले आनी हाय शुगर आसले वरवीं सिझेरियनाचे चान्स चड आसले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी ताणें दिल्लें देवाचें उतार रिपीट करूंक सुरू केलें. हांव डिलिव्हरीक एडमीट जालें आनी लेबर इंड्यूस करून जस्ट 45 मिनिट्सान म्हजें नॉर्मल डिलिव्हरी जालें आनी देवान म्हाका एक भलायकी वंचरको भुरगो फावो केलो. म्हाका नॉर्मल डिलिव्हरी दिवन दोगां भुरग्याचे देणे फावो कर. म्हज्या जिवितान इतली वर्ती आचापा केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. I would like to give my testimony of my daughter who reached safely abroad for doing her masters without any problem whatsoever. I had put petition to Brother Prakash to pray for her for IELTS exams, for her financial problems, and for her accommodation problems, and for visa, and all the word of God given by Brother Prakash. I kept repeating it every day and prayed for her. And Jesus heard our prayers. And my daughter reached safely to UK for her masters without any problem whatsoever. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. I thank Brother Prakash and his team for constant prayers. Thank you. हांव बॉम्बे तावन हांव म्हजे 2 सक्से दिवंक आसयतां आनी हांवें गळाय केल्ल्याक देवा लागीं बक्षांनी मागतां. गेल्या त्या एप्रिलांत म्हाका मायल्ड कोवीड जाल्लें, तातूंत हांव बरी जालीं. तवळ आमी लोगोस बेंगळुरू आनी डिवायन युकेचे मागणें सदांच आयकताले हांव. आनी त्याच जुनाच्या एंडांत म्हाका म्हज्या लेफ्ट ब्रेस्टान कितें गे ओडुलें बरें जातालें आनी हांव डॉक्टरा लागीं गेल्ल्याक ती म्हणाली मेमोग्राफी करूंक आनी तातूंत कळ्ळें गे एक गांठ भितर आसा. आनी हांव दुसऱ्या डॉक्टरा लागीं गेल्लें तवळ म्हाका ऑपरेशनाची गरज आसा. आनी जुलय 14, 2021 म्हजी सर्जरी सक्सेसफूल जाली आनी कळ्ळें गी कॅन्सर म्हणून. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन पिटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांव रिपीट करनच आशिल्ली. डॉक्टर म्हाका 6 किमो आनी 20 रेडिएशन घेवंक सांगिल्लें. तवळी हांव वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनच आशिल्ली. तें सगळें ट्रिटमेंट डिसेंबर लास्ट 2021 बऱ्या तरान जालें. डॉक्टर म्हणालो 6 म्हयन्या उपरांत परतून ब्लड टेस्ट स्कॅनान करूंक सांगलें आनी ते सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आसात म्हूण सांगलें. आमी डिवायन UK लोगोस मागणे फाटल्या 2 वर्सांत हांव आयकतालें हांव आनी ब्रदर प्रकाशाचे मागणे फाटल्या 1 वर्सांत हांव सकाळीं आनी 3 वरांचे आयकतालें हांव. देवान म्हाका बरें केल्ल्याक काळजांत हांव अर्गां दितां आनी म्हाका दुसरे सबार उपकार मेळिल्ल्याक देवाक अर्गां दितां. अर्गां तुका सोमया, महिमा तुका सोमया, पगडाव तुका सोमया, स्तुती तुका सोमया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव नितल हॉस्पिटलांत उलयतां. हांव म्हजें आनी म्हज्या मम्मेची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. फाटल्या 2 वर्सांत हांव ब्लड एलर्जी म्हणल्या पिडेतान हांव कश्ट जातलीं. ह्या पिडे वरवीं दोंपरा सकयल रॅशेस पडूंक सुरू जाले.
पयले ल्हान आसले मागीर व्हड जावन गाय जालें आनी तातूंत उदक येवंक सुरू जालें. हाचे वरवीं म्हाका ताप आनी आंग दुखी सुरू जालें. म्हाका चलोवंक जायनासलें. ते दळा म्हज्या मम्मीन ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड साम 30:2 आनी साम 6:2 दिलें. ते हांव आनी म्हजी फॅमिली रिपीट करूनच आसल्या आनी डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाचे मागणे सकाळीं 2 संजेर आयकतल्या. आतां म्हजी पिडा संपून गूण जाल्या देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हाका ह्या ब्लड एलर्जी वरवीं शिकूंक जायनासलें. शिकलें उडास उरानासलें देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड विजडम 7:7 आनी फिलिपियन्स 4:13 दिलें. ते हांव आनी म्हजी फॅमिली रिपीट करूनच आसल्या. म्हजे रिजल्ट आयलें. तातूंत हांवें डिस्टिंक्शनार हांव पास जाल्यां देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच म्हजी तिसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या मम्मीची. म्हज्या मम्मीच्या हाताच्या गांठीचेर फळ उदेलें. मम्मी सदांच सक्रामेंताच्या आराधना वेळार त्या फळा वयर हात दवन मागतली. आतां तें फळ नापयस जालां. येदे व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक हांव जेजूक लागीं बोगसने मागतां. तशेंच हांव ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटां. अर्गां तुका जेजू स्तुती